नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आनी इंडोनेशियाचे संबंद फकत भूराजनितीक न्हय तर ते हजारांनी वर्सां आदले आसात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. इंडोनेशियाची राजधानी जकार्ता शारांत श्री सनातन धर्म आलयमाच्या महाकुंभा विशेगमाक ऑनलायन संबोधीत करतना ते उलयताले. भारत आनी इंडोनेशियाची संस्कृताय संबंद अध्यात्मा वरवीं जोडिल्ले आसात. प्रंबानन देवळा सारकिल्ल्या इंडोनेशियांतल्या देवळांक जेन्ना भारतीय भेट दितात तेन्ना तांकां काशी आनी केदारनाथाची याद जाता अशें तांणी म्हळें. दिल्लीत विधानसभा वेंचणुकेच्या प्रचाराचे 2 दीस उरिल्ल्यान राजकीय पक्षांचे मतदारांक आकर्शीत करपा खातीर नेटान यत्न सुरू आसात. आम आदमी पार्टी, भाजपा आनी काँग्रेसीचे नामनेचे फुडारी आपल्या उमेदवारांक तेंको मेळचो हे खातीर रॅली आनी रोड शोंनी वांटेकार जाल्यात. अमेरिके वतीन लायिल्ल्या आयात शुल्काक जाप दितना कॅनडाचे प्रधानमंत्री जस्टीन ट्रुडो हांणी अमेरिकेंतल्यान तांच्या देशांत येवपी $155 बिलियन मोलाच्या सामानाचेर 25% शुल्क लावपाची घोशणा केल्या. तशेंच $125 अब्ज मोलाच्या अमेरिकन वस्तूंचेर 21 दिसां भितर होच शुल्क लावपाची घोशणा तांणी केली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्री ट्रुडो हांणी आपल्या मंत्रिमंडळाक मेळिल्ल्याचें सांगलां आनी मेक्सिकोची राष्ट्रपती क्लॉडिया शिनबॉम हांचे कडेनय उलयतले अशें तांणी म्हळां. मजगतीं चीनांतल्या आयातीचेर 10% अतिरिक्त शुल्क लावपाच्या अमेरिकेच्या कृतीचो चीनान विरोध केला. हाचे आदीं मेक्सिकोची राष्ट्रपती क्लॉडिया शिनबॉम हांणी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी घातिल्ल्या शुल्काचो आपलो देश जाप दितलो अशें सांगिल्लें. अंदू जानेवारी म्हयन्यांत वस्तू आनी सेवा कर जीएसटीच्या रुपांत वट्ट 1,95,000 कोटी रुपया परस चड येणावळ मेळ्ळ्या. जानेवारी 2024 वर्साचे तुळेंत ह्या म्हयन्यांत कर येणावळींत 12.3% वाड जाल्या. ह्या म्हयन्यांत केंद्रीय वस्तू आनी सेवा कर वसुली 36,077 कोटी रुपया आनी राज्य वस्तू आनी सेवा कर वसुली 44,942 कोटी रुपया इतली आसा. एकठांय वस्तू आनी सेवा कर वसुली 1,00,000 कोटी रुपया आनी उपकर वसुली 13,412 रुपया इतले आसा. आयज देशभर वसंत पंचमीची परब मनयतात. हे परबे निमतान लोक विद्या आनी प्रज्ञेची देवी सरस्वती हिचे कडेन प्रार्थना करतात. ह्या उत्सवाक वसंत ऋतूचें आगमन जाता. नवी सुरवात आनी सैमाची सोबीतकाय मनोवपाचो हो काळ. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हे परबे निमतान लोकांक परबी भेटयल्या. शिक्षण आनी गिन्याना कडेन संबंदीत आशिल्ले हे खोस पातळावपी परबे निमतान देशांतल्या सगळ्या नागरिकांक सुख समृद्धी आनी बरी बुद्धी प्राप्त जावची अशी इच्छा राष्ट्रपती मुर्मू हांणी एका सोशल मिडियावेल्या पोस्टा वरवीं उक्तायल्या. संस्कृती मंत्रालयान आकाशवाणीच्या सहकार्यान आयज नवी दिल्लीच्या आकाशवाणी भवनांत हर कंठ में भारत ही खाशेली शास्त्रीय संगीत कार्यावळ सुरू केली. ही कार्यावळ आयच्यान 16 फेब्रुवारी मेरेन दर दिसा सकाळीं 9:30 ते 10:30 वरां मेरेन 21 अखिल भारतीय रेडिओ केंद्रांचेर लायव्ह प्रसारीत जातली. ह्या कार्यावळीचें उक्तावण संस्कृती मंत्रालयाचे सचीव अरुनीश चावला आनी प्रसार भारतीचे मुखेल कार्यकारी अधिकारी गौरव द्विवेदी हांणी केलें. अखिल भारतीय रेडिओची महासंचालक डॉ. प्रज्ञा पालीवाल गौर ह्या वेळार हाजीर आशिल्ली. हर कंठ में भारत ह्या उपक्रमाक लागून तरणाट्या कलाकारांक आपली प्रतिभा राष्ट्रा मुखार दाखोवपाची एक माची मेळटली अशें अरुनीश चावला हांणी सांगलें. बायलांच्या क्रिकेटींत 19 वर्सां सकयल्या T20 संवसारीक कप सर्तींतल्या निमण्या खेळांत भारतान दक्षिण आफ्रिकेचेर 9 खेळगडे राखून घसघशीत जैत मेळोवन संवसारीक कपाचेर आपलें नांव कोरायलें. दक्षिण आफ्रिकेचें 83 धांवड्यांचें आव्हान भारतान एका खेळगड्याच्या बदलांत 12व्या ओव्हरींत पुराय केलें. भारताची फलंदाज गोगंदी त्रिशा हिणें नाबाद 44 जाल्यार सानिका चाळकेन नाबाद 26 धांवड्यो काडून भारताक जैत मेळोवन दिलें. इतल्यान राष्ट्रीय खबरो हांगा सोंपतात. आकाशवाणी पणजी खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.